Bapacheani putacheani povitrat mecenavi. Amen. Amchas menjudu krisa jekurpa devasomo. Ani povitrat mezoje kortum jesove aso. Tum jesove aso. Krista taimo gacha abuinen ani bavano. Yeko za nusi sattar yisvi januarichi don tarika. Tedala bispozauna sallo bajil sozo. Asa san bajila chen festa. Angaso superior zauna sallo Theophin. Theophin tachala givisata amcha diokonaka yajakpanachi diksha di zaimun. Tedala so sangta amcha sacha planta di tamunon. Ase tiadisa tia dakta cha planta sta mukarasta dakta portigon maka wordzali. पहिले पटी या गुड्यार वोट जावची इतल्यानसून न्ही पहिल्या पटी मंगळच्या कर्मेलितान वोट जावची ह्या गुड्यार देव घर गांव ताका ती त्याच दिसा तिचे म्हण आशा आसली की त्या ताचें फेस्त बाजिलाचें फेस्त आज सांगात आज ग्रेगोरीचें फेस्त ताणें दिक्षा दिवची हांवें दिक्षा घेवची जालें अशें त्या दीस म्हाका देवाचे दयेन ह्या जगपणाची दिक्षा मेळ्ळी जायते कश्ट आयले प्रत्येक जाण म्हज्या भलायकेंत पूण देवान म्हाका राखलें म्हज्या भोवणांच्या सहकारान तांच्या मागण्यान तुमच्या मागण्यान अशें पन्नास वर्सां ह्या जगपणाची जिणी आनी वावर हांवें केलो पयल्या सुवातेर तुमचे संगता मेळून देवाक हांव अर्घां दिता आयच्या वाचपांनी आमकां वाचो मेळटा पयल्या वाचपान सांजू हांव सांगता जत तुमचो बावार्त क्रिस्ताचेर आसा क्रिस्ताचो तुमकां क्रिस्ताचेर आसा बावार्त तुमच्या जिणेची बुन्याद आनी खडप जावन आसा तुमी सत्संग जियेतल्यात न्हयस तुमकां क्रिस्ताची वळख मेळटली बापाची वळख मेळटली तुमच्या दुस्मानाचेर तुमी जैत व्हरतल्यात म्हूण तां पयत पुस्तक आनी वांजेलांत हांवें आयकात हांव तोच बावार्त जुवां बाबतींत थंय जमा जाल्ल्या जॉर्दनाय लागीं जमा जाल्ल्या जुदेवांक तो सांगता तुमच्या मोदें आसा एकलो ताच्या वनाचें सूत सोडून समेस हांव फावो न्हय क्रिस्ता विशयान सांगता तांचो तुमी फाटलो खरी जाय म्हण भाव भयणी न्हू आमकां तें दिनांय दिलां भोवर तें दिनांय दिलां भावर तेंचें दिलां केदना भोवर्थ केदना पर्यंत आमचे थंय क्रिस्त थंय आमकां क्रिस्त थंय भोवर्थ आसा गी तेदना म्हण पर्यंत सस्नान जेसूक आमकां मेळटा देवाक आमी अर्घां दिवया त्या भोंवता प्रमाणे भोवशे आमी थोड्या पटी जियोंक ना आमचे कश्ट आयिल्ल्या वेळार दंडळ्ळे हांव आमच्या पदकांची दूख धरून हें बलिदान भेटूं आमकांच आमी तयार करया सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिविता पावो आमेन बापा तुझ्या माकलेल्याच्या सस्नेक याजकपणांत
Want of young to am come for Pawn in the Larry, to am come for Kelly, Territue, am come to the Yajak Zonk of Vinson Cadlai, and into your poise of Vesha Seveka, am can employ, Diran and Idulo Bain, Shuvatavan per God Kuronko, and his Sodonicha, Gutanso, Vishwasia Moniari Zonko, am come Kurpadi. आमच्या समयात तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो करो देव तुझ्या सवे पवित्रत्वांच्या एक पोणन जियेता आणि राज करता ससनच्या ससन आमेन. सांजू आमच्या पहिल्या पत्रांतले वसाप मोगाच्या नो फुटकिरो म्हळ्यार कोण जेजू ख्रिस्त म्हूण वळखनातलोलोच फुटकिरो तसो तो ख्रिस्ता विरोधी बापाक आनी पुताक इनकार करतलो पुताक इनकार करतलो बापाकय इनकार करता पुताक वळखून घेतल्यांक बापी मेळटा जे कितें सुरवेर तावन तुमी आयकलां ते तुमचे सवें सांबाळून वरा सुरवेर तावन तुमी आयकल्लें सगळें तुमचे सवें जिवें आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें जियेतल्यात ताणें आमकां बसयलां तें येन्स सासनीक जिवीत तुमकां हांव फसयतल्या खातीर हें सगळें हांव तुमकां बरयतां तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमचे सवें आसता पर्यंत हेर खंयच्याच शिक्षकाची तुमकां गरज ना ताची मागणीच तुमकां सर संगती विशयान शिकयता ती मागणीच करी ती फोडकिरी न्हय तर तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे क्रिस्त सवें जियेया ल्हान भुरग्यांनो आतां ताचे सवें तुमी जियोंक जाय तवळ तो प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा ताचे तावन आमी लजीक पयस सरच्या बदलाक पातयेणेन ताका लागीं सरतले हांव देवाचें उतार हें सर्वीस पुरान सोडवून आपली कळीत केल्या सचना गाहुजी सर्वीस पुरान सोडवून आपली कळीत केल्या सर्वीस पुरा गीत गाया ताने केल्या द्विचित्र बळवून हातानी आपल्या बोरजैताने सोडवणी सो हात आपलो सर्वीस पोरान दाखयला नीतीवन पोन आपणाचे राष्ट्र मुखारू काढला सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो जुआंप मने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या कोण तू म्हणू विचारूंक जुदेवानी जेरुजलेमांत जावन याजकांक आनी लेवितांक धाडिल्ल्या वेळार जुआन दिल्ली साक्ष ही हांव ख्रिस्त न्हय म्हूण ताणें
की तेंस लिपेन असताना सत असा ते स्वस्त सांगले तू कोण तर एलिया म्हणून तांणी ताका सवाल केले न्हय म्हणालो तो तांणी परत्यान विचारले तूं एक प्रवादी ताणें जाप दिली हांव न्हय ते म्हणाले तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग आमकां दडिल्ल्यांक आमी पाटी जाप व्हरोंक आसा तुजे विशयन तूं कितें म्हणटाय जुआन तांकां इसाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप दिली सोम्याची वाट नीट करा म्हूण आरण्यांत बोब मारतल्यांचो ताळो हांव दडिल्ल्या मदें थोडे फरिजव्यांच्या पंगडांतले आसले तांणी जुआंक अशें सवाल केलें तूं क्रिस्त न्हय एलियाय न्हय प्रवादी न्हय म्हणटाय तशें कशें तूं स्नान दिताय जुआन तांकां जाप दिली हांव स्नान दितां उदकान पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात तो म्हज्या उपरांत येता तरी पूण ताच्या वानांचे कट सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय हें बेथानियांत जॉर्दनचे पेले तडीर जुआंव स्नान दिवन आसल्या कडेन घडलें देवाचे उतारिये क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो काल आमी नवें वर्स सुरू केलें हर एका वर्सा आमी नवें वर्स सुरू करतना सबार आमी नवे योजना आमचे ते आसात नवे निर्धार आमी करतां आनी त्या निर्धारे प्रमाणे आम जिवंक प्रयत्न करतां आनी थोडे भटी जायते भटी आमी जैती जोडटां पूण आयच्या वांजेलांत हो नवें बुरास आमी सुरू करतना इगजमाता एका देखीवंत मनशाक मुखार दवरता आनी ताची देखकान येवन आमचें जिवीत कशें आमी चड आनी चड बरें करयत जिवितांत यशस्वी जडयत की म्हण आमकां सांगून दिता ह्या वांजेलांत तीन संगती आमी पळयता पयलें जुआंव सांगता आपूण कोण गी म्हण दुसरें तो सांगता आपूण कोण न्हय म्हण आनी तिसरें आपणाचें मिसांव कसलें गे म्हण तो बी वाचून सांगता पयलें तो कोण तो जुआंव बावतीस्त ताच्या आवयच्या उतर प्रायर एलिझाबेथ ह्या भुरग्याक प्रसूत जाता हें स्वाभावीक जावन ह्या मनशा थंय घडना कित्याक ती तिच्या प्रायेंत मुस्तू चड तिका प्राय आशिल्ली जाल्ल्यान एका स्वाभावीक तरान त्या प्रायर एका भुरग्याक प्रसूत जावचें असाध्य थंयसर देव दाखोवन दिता कितें मनशाक असाध्य गी तें देवाक साध्य म्हणून आनी तो एक देवान दडुल्लो मनीस जावन आसुल्लो आनी तो आरण्यांत एक उजवाड जावन आसुल्लो आरण्यांत तो एक ताळो जावन आसुल्लो उजवाड सबार वर्सां जावन इज्रायल लोक खोटेपणांत जियेतालो तांकां उजवाडा काडच्या खातीर तो आरण्यांत लोकांक बोब घालून सांगता तुमी कितें करी जाय गे म्हण आनी जायतो लोक हरी हरिनी ताच्या सरशीन येता आनी हरी एका वर्गांच्या मनशाक तो सांगता तुमी कितें करी जाय सादो लोक आनीक शिकपी लोक तांच्या पैकी आसले थोडे सोल्जर्स तांकां हरी एकल्या की तो सांगता तुमचें जिवीत बदली जाय जाल्यार कितें करी जाय गे म्हण आनीक तो उदकान भौतिज्म दिता आनी भौतिज्मा द्वारे ते निर्धार करतात तांचें जिवीत बदलूंक बरी जिणी जिवंक दुसरें तो कोण न्हय ताका ते जेरुसलेमांत जावन आयिल्ले प्रधान याजकाचे प्रतिनिधी विचारतात तूं कोण बसयल्लो सोडून धार गी कित्याक तूं भौतिज्म दिताय
आणि ते सांगतात तो सांगता आपण नाही सोडून दाराव नाही तर तू प्रॉफेट एलियास गी कित्याक वांजेलान सांगला पवित्र पुस्तक सांगता जेजू येवच्या पहिले परतून एलियास प्रॉफेट ह्या संसारांत येतलो म्हण तोच चुकी तूं तो सांगता नाही तर प्रॉफेट्या पैकी तूं एकलो गी आपण नाही म्हण सांगता निमाणे सांगता तो नैस हांव ते बगार जेजूच्या पांयांच्या वानांचे सूत सोडूंक सयत हांव पावने हांव तसलो न्ही तो सत उलयता सत सांगता आनी उपरांत ताचे मिसांव तो विभाजून सांगता तिसऱ्या भागांत ताचे मिसांव कितें जावन आसलें लोकांक पातकी जिवितां जावन पाठयां पळोवचे जेजूच्या येण्याची वाट ताणें तयार करची जेजूच्या उल्याक ताणें पाळो दिवन जिवंक तांकां उलो दिवचो तें ताचें काम जावन आसलें आनी ताणें संपूर्ण तरान केलें मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे निर्धार आमी केल्ले खरें जायचें जाल्यार आमचें जिवीत संतोश भरीत अर्थ भरीत जायचें जाल्यार पयल्या सुवातेर आमी जाणा जायचें आमी कोण गे म्हण आमची अस्कतकाय आमचें बरेंपण आमचें उदारपण आमचें तें कितें आसा कितें ना म्हणलें आमी सारकें समजून कांगे जाय दुसरें आमी चिंतूंक जाय आमी पळोवंक जाय हांव कोण न्हय म्हण सैत्य भटी आमच्या जिवितांत निराशपण येता कस येतात देदेसपर आमी जाता कित्याक आमी कितें न्हय गी तें वय म्हणून दाखोवंक ते आशेवंक प्रयत्न करता केदळ आमी आमचें जावन साध्य नासलें आमचें तें आसा म्हूण दाखयता आसतना आमकां कस येतात तिसरें आमकां हरियकल्या की क्रिस्तांव जावन आसल्या हरियकल्याक बावतीन घेतिल्ल्या हरियकल्याक एक कायदो आसा आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरापरमेने जिवंक आनीक क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवंक प्रत्येक जावन मोगाचें आनीक सेवेचें जिवीत आमचें तें आसा करूं मोगाच्या भाव भयणीनो येदोळ सांगले प्रमाणे आज आमच्या बाबा फादर ग्रेगरी डिसोजाचे 50 वर्सांच्या याजकपणाचो दिवस आमी आचासूंक जायते पाद्र्या पांगासर सांगता जमल्या आमी देवाक देवाचो उपकार आमी भावडता 50 वर्सां याजकपणाची तांणी कशिल्ली तांचो सडनी 60 वर्सां ते आमच्या सांगता आसले तांचे पयले आंगोन रिलिजियसाचे आंगोन जावन 50 आनी 8 वर्सां रिलिजियस जावन जियेले ते ताचे ती 3 आपोनी आसात याजकपणांत रिलिजियस याजकपणांत 3 आपोनी एक देवान ताका रिलिजियस जावन आपोने दिलां कर्मिलीत जावन दुसरें याजकपणाचें जिवीत आनी तिसरें आपोने लोकांची सेवा करूंक देवान ताका आपयलां पयलें रिलिजियस जावन रिलिजियसाचें मुख्य काम कितें देवा थंय संबंद वाडोवचो घट कसचो त्या संबंदाचें बोळ जावन आसा ह्या जगपणाचें बोळ कितेंय आमी करता जाल्यार तें देवा जावन येता देवा थंय आमी चड आनी चड तो संबंद वाडयल्ले वरवीं तो घट केल्ले वरवीं आमी देवाच्या सैमांत पात्र घेवंक शकता तें एक रिलिजियस बेसाचें एक प्रत्येक देणें दुसरें आमी भाव बंदाचें एक जिवीत जिवंक कम्युनिटी लायफ हें आमी जियेतां आमचेंच म्हणलें कांयच ना सगळें सांगता एवरीथींग इन कॉमन अशें आमचें जिवीत वाणू आमी मांडून हाडटा एका कुटुंबा भाशेन तें एका तरेचें भागस कित्याक आमी एकामेका एक कोटोन एकामेका हुंदोवन जियेता कशें एका कुटुंबांत आमी जियेता गे तशेंच रिलिजियस भाव भयणी ह्या तरान जियेतात आनीक हेरांक साक्ष दिवंक प्रयत्न करतात दुसरें ह्या जगपणाचें जिवीत ह्या जगपणांत प्रत्येक जावन 3 संगती सभा संगती आटापन आसात प्रत्येक जावन 3 संगती एक ह्या जगाचें मुख्य काम कितें येव क्रिस्तीचो सकामेन मिसाचें बलिदान भेटोवचें मिसाच्या बलिदानांत तो लोकांचो प्रतिनिधी सर्गींच्या बापाक सक्रिपेस जावन सक्रिपेस भेटयता थंयसर उंडो आनी वायन आसले
जेजूचे मांस आनी रग जावन परिवर्तन करता आनी लोकांक वाणटा. त्या खानान आमचे आत्मीक जिवीत आमी घट करता, आमचो भवार्थी घट जाता. ती एक प्रत्येक देणे देवान एका याजकाक फावो केला. दुसरें मनशाची पदकां भोगसूंची याजकाक कसलीच पदवी ना. ही पदवी देवा जावन येवची. जेजूच्या नांवान देवाच्या नांवान एक याजक मनशाचें पातक भोगशिता. ते खंयच्याच दक्तेराक खंयच्याच मनशाक आस्वाद जाल्लें, पूण देवाच्या आदारान एका येजाराक तें फावो जालां. आनी उपरांत उरले सक्रमेंत प्रत्येक जावन पिडेस्तांक तें लावचें. आनीक मत काजाराच्या बेसांत एका दादल्या आनी स्त्रियेक एक वटोवचें. असले काम याजकाचें प्रधान या काम जावन आसा. आनीक तिसरें जावन आसा, याजक एका विंचून काडला हे काडला ताका हेरांची सेवा करूंक. ताचें काम सोडून एका हळलें तशें एका पंपाबरी हँड पंप कितें करता. लोक थंयसर येता, पंप करता, उदक काडून घेवन वता. कोणूच थँक्यू पंप म्हणना. तशेंच याजक जायते बटी ताची सेवा दिता. मिसांव गांवान जावं दी, कुमसरीन जावं दी, खंयचेय एका कावंसलींग जावं दी, जायते बटी आमी थंयसर 3-6 वर्सां 10 वर्सां काम करता, ताच्या उपरांत फाटी मेता. आमचें जिवीत तसलें जावन आसा. अशें फादर ग्रेगरीन हें पुरा पाळण हर एका तरान जबाबदारी काडून तांच्या 50 वर्सांच्या जिवितांत 1.5 वर्स विविध तरांची जबाबदारी तांणी घेतल्या. ते प्रोविन्शियली जावन आसले. आनी अशें तांणी इगजमतेक आनी प्रत्येक जावन कार्मेलीत वर्दीक सेवा दिल्या. आज देवाचे आशिर्वाद तांचेर पडूं दे म्हणून आमी मागता. पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो आतां तो शांत जाला. ताणें जुबलेवाच्या वर्सा 2000 रोमांत ताणें 20 याजकां सांगता, हजारांच्या हजार लोक याजकां सांगता मीस पेटयताना तो म्हणालो, तुमी याजक देवान भिसून काडले मनीस जावन आसात. आनी तुमचें काम कितें म्हळ्यार न्हय एक नवी समजून लोकांक दिवची, बगर क्रिस्ताची समजून लोकांक दिवची. आनी तुमचें काम जावन आसा तांची सेवा करची. सेवेचें काम आनी जेजूची बरी खबर हेरांक वाणची. हें विविध तरांनी जायत्या मापान फादर ग्रेगरीन दुसऱ्यांक दिलां, आमच्या कमेंटाकी दिलां. देखून आज प्रत्येक जाण आमी मागचें, सुरेस्पो देव तांकां बेसावांनी बरोवन दी, तांच्या भलाय तांकां बरी भलायकी लांब आवक मोतीन समाधान तसो क्रिस्त सदांस दिवं दी म्हणून मागोन आमी समेस माग्या. आमेन. भाव भयणी न्हू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्प देवता देवपाक मानता तसलें जाव म्हण मागात. प्रितीच्या बापा, ह्या दिसा घेतल्या म्हज्या मनीयपणा पासत आमच्या भाव भयणी बरोबर काळजांतान तुका आमी दिन वाचतांव. आनी हो वाकावणेचो यज्ञ तुका भेटयता. तुजो यजक जावंक आमकां फावो न्हय, तरी तुवें आमकां पळयलाय. फावो ते परी तुजी सेवा करूंक तुंच आमकां चलय. आनी पयस सभेंत तुज्या सेवकांचो संको वाडय. या आमी कल्तेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जाऊ बावलुया. सर्वेस्परा ते उबाता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिन वासुया. श्यामी करू पावो.
Sărbesc prapoit, Bapa, Săr pădădărani sasna cea deva, Săr caliani sătăi, Jezu Hrista am cea să-mi ia vorbi, Am educa din vasul în favo, O cai donit sani am cea fai deasă. Jezu vorbi, vă grapă za lo moctu zău, Asuntu gea burgeam volcom ditai, Ani tanje calza sunt o sanbătai, Zo cala din tantu zo put, To so atan cala în zal mala, Deu să-i mantu ce sărcă mai mi vantu, Conan că se disipora naslălă, Ata am ce sărcă zaună, Am ce modem tot disipora. Porleli rosna, Apna să mai ubarun, Noventica sampurna e nectaile, Sanun gelea patke munșa culacă, Tuja suca cea razant va ochele, Sărga ta în Jezu, am can de o nailo. De cum sărgă în cea deu duta ne bocta sangate, Anandana mi tujis tuti gaitau. Tuja mai baba, tu zebi tu kaje, tu zebi tu kaje, tu zebi tu kaje, tu zebi tu kaje. Sunt sporaci na vieta ta kaje. Bapa, cărosă în povitră, tunsă să glea povitră până în cei zără. Tu ia povitră, mi-a dat un hindeni povitră, că rămâna mi Zaundi am cam cea sume Jezu Hrista ci cur ani răgată. Aplea să cușen căști măran sus în vecea adi, ta ne undo getlo, tu ca din va sunt o modlo, to aplea și sa îndilo ani mâle, o, tu mi se mese gheată ani caiată, hi mugi curu, tum ce păsă să mărpunci. Tes părinți geavan zătăsă, tăne calță gătli, tu ca nouă în din vaslo, tii aplea și s-a îndili ani mâle, tu mi se mese gheiată ani antle în pie iată. Hi, măgea răcta ci calță, nouă ani sasni cărără ce e răgată, pat cânge măxăne melceacă, tum ce păsut ani se mese munșa împăsut în vărăutele, e măgea uda s-a cărat. Bort so good for God to you. Jesus, my Lord, Jesus, Jesus, Zara, Jesus, no me Bapa, Jezu-cea morna sa ani puna jivan pana sa amin bhakti pane gudas kata. Ani o jivita sa undo ani sudone ce kal suka sa marpita. Tuje mukari yom kandri sayo karo tu yam ka fao ke lai de kona me tu ka din vasta. Ani Jezu-cea kuda ne raga se ota na ma sa mes ta ka poetratma ori yak ta in ka morna me namrata en makta.
सर्वेश प्रभाव के प्रीति में चेर विस्तार ले ले तुझे पवित्र सबसे उगड़ास कर अनि फ्रांसिस अम्चा भगवान बापा पीटर पॉल अम्चा गोली बापा अनि सगले याज की वर्ग बराबर तिका प्रीति मोगांत वड़ई पुनर्जीवन पनसो बर्बसो दोबरों न मेलांत ते अम्चा बाव बने जी का कुर्त कर प्रत्येक रीति न फादर ग्रेगरी चा कुट मांत अंतर ले लिया समेस्त संध्या पसन प्रत्येक रिंदाच्या आवय बापाय पसून आम्ही माग्ञानाचो उडास आम्ही करताव सस्नसो विषयव सर्वेस्पोर देवताका तांकां फावो करूं तांकां आणि तुझे इष्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागतांव अहंकार मोरये देवाच्या माये संगती भाग्यवान सुजैतीचो पती भाग्यवान धर्मदानी सर्व काळी तुका मानवले ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुझी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याजेजू संगता त्याजेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणां सपद वेदार बापाय सर्वंदननी वैभव तुका आमच्या सुळुंदाराच्या अज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें आमच्या बापाचें मागणें आमी आतां सांगात म्हणया आमच्या बापा स्वर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे शिकलेले आम बुक्षिता तशें आमचे पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी सर्गींच्या अंबाक आनी आमच्या सोडोवणारा जेजू क्रिस्तयेन बरोशानत रोयतले आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकां दी सुटय आनी सर अकानांतली वाटाय कित्या रजवती पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सवेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या खुशोर म्हणजे तिका शांती दे आनी एक कोटांत सांबाळ तूं जी येता राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो भाव भयणी न्हू आतां आमी एकामेकाक शांती पाठवया देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीचे जेवणा पयल्यान ती आम्ही समेस सुभागी स्वादिक जेजून तुझे वर्णू नजो जाल्ले गे परतून बाग म्हजे काळजन तुझ्या स्वादिक जेजू हे मेन तुझे वर्णू नजो जाल्ले गे होते बाग म्हजे महिमा तुझी सदांस गाव तुझेच बरी हावे जाव काळजन तुझ्या प्रार्थया
देवा आमचे बापा तुवें आमकां तुजो याजक केलो त्या दिसाचो दिनवशे काळजान आमी उगडास करून वो भगवत तसो गोठो आमी संतोषान संभ्रमलांनी परगटला तो गोठो आमच्या जिवितांच्या सालीन सदांच पाळूंक आनी हे परी दिसान दीस अदीक जेजू सरका आमी जावंक येस मिसाचे संभ्रम नेंद आमकां कृपा मेळूं हे वर्तनेने बापा आमच्या भाव भयणी बराबर नम्रतायन विश्वासान मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांव वी भाव भयणीनो कालच्या दिसा आमी नवें वर्स आरंभ केलें देखून तुमकां सोमेस्तांक नव्या वर्साची शुभाशय पटयता हॅप्पी न्यू इयर फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार संजेर 5 ते 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रमेंताचें आराधन आनी 6 वरांचेर मिसाचें बलिदान आसतलें बल्क जेजूची वार्शीक परब 14, 15 आनी 16 तारखेर आमी संभ्रमता हाका तयारी जावन 5 तारखे तावन नोवेना सुरवत्तात 5 तारीख आयतार आयतार सकाळींची मिसां आसात सकाळीं तावन दनपारां मिसर मिसां आसात संजेची मिसां आसची ना कित्याक दीस इज सो युक्रिस्तीक पुरशाव आसा आयतार सकाळीं 6, 7:30, 9, 10:30 आनी दनपारां 1 वरांचें मीस आसतलें संजेची मिसां आसची ना सोमार तावन 6 तारखे तावन ब्रेस्तार बरीस 9 मिसां आसतलीं आनी सगतस हर एका दिसा आमी प्रत्येक इराद्या पासून मागता प्रत्येक विशयाचेर नियाळ करता ब्रेस्तारा 9 तारखेर पिडेस्त आनी प्रायस्त पासून मागूंक नेमयारलो दीस त्या दिसा पिडेस्त प्रायस्त पासून सकाळी 10:30 वरार ब्रेस्तारा 9 तारखेर 10:30 वरार तांचे पासून प्रत्येक मिसचे बलिदान आसतलें आनी त्या दिसा सकाळी 9 ते 1 वरां पर्यंत आमच्या हॉलांत रक्तदान शिबीर मानून हाडला वार्षीक फेस्त संदर्भी रक्तदान शिबीर मानून हाडला सतेतल्या जनांनी रगतदान करून गरजेवंतांक आदार दिजी म्हणून उलो दिता सोमवारा 11 तारखेर भुरग्यां खातीर मागूंक नेमयारलो दीस त्या दिसा भुरग्यां खातीर सकाळी नेणट्या भुरग्यां खातीर सकाळी 10:30 वरार प्रत्येक मीस आनी संजेर 6 वरार सर भुरग्यांक संभ्रम एक मीस आसतलें 14, 15, 16 तारीख फेस्त सो संभ्रम त्या दिसा दिसा मदें जायते मिसां आसात पूण सकाळीं 10:30चे आनी सांजेचे 6 वरांचे मीस तिनी दीस संभ्रम एक मीस जावन आसतलें भाव भयणीनो ह्या फेस्ताक तयारी जावन म्हणले बरीस 4 तारखेर फाल्यां आनी पुर्वा सोनवार सांजेर 5:30 वरार लक्ष तावन सो बिकर्ना कट्टे कैकम वतावन वजन सो पुरश्याम आसतलो सांजेर 5:30 वरार आनी तीन तावन हांगासर पुरश्याम पावतस मोठवें वेदी कार्ये उपरांत भोंवटो भावन सगळ्या कार्याक आमी चालन दितल्या ह्या संभ्रमाक अधिकृत चालन दितल्या देखून ह्या वजेच्या पुरशावान वांटिल्ली जावन तुमकां सोमेस्तांक मोगाचें आपोवणी दिता सट्टांनी भाग्य जय म्हणल्या उद्देशान लक्षर तावन सु पुरशान दवरला देखून तुमी सर्वांनी सांगात आनी सहकार दिवचो आमी सक्कड बाळू जेजूच्या भक्तिकांनी सांगात मेळून बाळका जेजूक मान करन हे वार्षीक फेस्त संभ्रमचें देखून तुमचो हर एकल्याचो सहकार आमी आशेता त्या फेस्ता विशयान हेरांकी तिळसूंक विनंती करता एक मानेस्त पोर आयलो आनी सुमार करतिल्यो व्हरूंक गेलो आनी तो म्हणलो फादर हांव 10 वर्सां जावन हांगासर येता आनी बाळक जुजतान म्हाका जायती आशिर्वादां मेळ्ळ्या देखून हर एका वर्सा तो करतिल्यो व्हर न्हू ताच्या वाड्यान त्या हर एका घराक दितात ते आनी तांकां हांगा बाळूजीचें फेस्त आसा येया म्हणून कित्याक तो म्हणलो फादर म्हाका मात्र न्ही कोणाक हांवें आपोवन हाडलां तांकांय बाळक जुजीचे आशिर्वादां मेळ्ळ्यात भाऊ बरीनो बाळकाजूचे देवासांव सगळ्यांनी विस्तारूं दे म्हण आमी मागतांव आनी बाळू जेजू आमकांय हें देवासांव विस्तारूंक हातीर जावन वापरता देखून ह्या फेस्ता विशयान हेरांकी तिळसूंक तुमचे लागी विनंती करता भायर करतिल्यो आसात सडी जाय जाल्यार तुमी आमचे जावन वरयत फेस्ताचो सगळो विवर ह्या करतिल्यांनी आसा हेरांकी तुमी दिया अशें जायते जाणां बाळक जेजूची आशिर्वादां जोडूंक पावून दित तशेंच ह्या फेस्ताक जायते जाणां दान दितात सेवा दितात तांचे पसोती आनी फेस्तान वांटिल्ले आमच्या हर एक आशिर्वाद लाबोनी म्हणून मागूंक तुमकां आमी उलो दिता कोणाकी फेस्ताक वाचपा मासूंक किर्तन गावंक मोन आसा जाल्यार तुमी तुमची नांवां आमच्या लागीं दिवयेत नोवेनाच्या दिसांनी वाचपा मासूंक तशेंच किर्तन गावंक मोन आसल्यांनी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर्प द्वेदा देव बापानी पूत
आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून यात क्रिस्तया शांतीन तुमका धरता. देवाचे वडोपकार. बाळका जेजूचे नव्यान मनशाच्या बरग्या सांगता रावं सो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो इश जावचे येलो सत्र जगत जाले तो मनशांक पावलो. पेदागुणकन दैवीक वयज म्हळ्यार हांव ताका फावो जालें. ज्ञानारायण शिकलो जेजू मेस्त म्हूण आवडलो. आतां ताच्या पवित्र बालपणांत हांव मनशांक तांच्या सरगजदारी तो पावता. प्रागाचो जेजू बाळक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता. सर आमचे ते सभा जेजू बाळका मुखारांत आमी दवरया. प्रत्येक जाण भावा आनी भयणी आमी जेजू बाळकाच्या फेस्ताच्या दबाजेक वार्शीक परब्याच्या होमरार आसा. जायतो व्हडलो संभ्रम हांगासर जावंक आसा. जायतो लोक हांगासर येतलो. जायतीं कार्यां हांगासर घडतलीं. प्रत्येक जाण अत्मीक कार्यां आनी जायतो लोक हांगासर जेजू बाळकाची बेसांव घेवंक येतलीं. आनी अत्मीक आनी तशेंच मानसीक आनी शारिरीक बेसांवां घेवंक हांगासर येतलीं. ह्या सर्वां खातीर आमी आतां मागया. आनी हांगासर हो जावंसो संभ्रम ही दबाजेक परब देवाच्या कशे प्रमाणे जेजू क्रि बाळकाक मान दिवच्या रितीन बऱ्या तरां जावचे बरी मौन पुणी आतां आमी मागया. आनी म्हणया ये भगवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजा पिता गुडाबे केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांवने उखलो आसता. तुका पातयेन लोलो मतल्या सक्तांक दयनायक आनी तुज्या बेसांवानी बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राजम काय येऊन तुजी कुशी सर्गा जाता तशें संवसारांत जावं. देवाचो पूत मनीस जाल्लो वो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो. देवाचो पूत मनीस जाल्लो हो काळ आतां विशेश रितीन नियाळचो हो काळ. व्हडलो मेस्तर हो देवाचो पूत मनीस जाल्लो. आमच्या खातीर देव मनीस जाला. आमी देवपणांत एक जावच्याक ह्या जेजवळकाक मान करया. ताका जल्म दिल्ल्या आवयक मान करया. ताचें जतन केल्ल्या जोजेक मान करया. ना मान मरी एकूच पेंबरले इसूम तुजें सांगता आश्रय भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ जे कुस जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत मिया. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत मिया. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत मिया. जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आमचें मागणें. जेजू बाळका मागणें ये जपाच्या. जेजू बाळका आमच्या बेजार काळ जाणच्या ये कागोलीचे दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमो तुवें बरलें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकारसली आनी इतलें अत्रेकार मागचें कृपा आमकां दिवं दी. काळ आमचेलें सर कस्त निरासपण तुजे खुमोकांनी भजोवण आमकां धाड. बापा आनी पोर तुका सांगता आमी तुका वरूच्या सरान सर वता. आमेन. आज वर्साचो पयलो ब्रेस्तार म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार ल्हान भुरग्यां खातीर आमी मागचो दीस. देखून भुरग्यां खातीर आतांच हांव मागणें करतां. भावा आनी भयणी जेजू ल्हान बाळ देव मनशा बाळ जाला. सर आमच्या भुरग्यांक ह्या जेजू बाळका थंय आतां समर्पण दिवया. हांगासर आयिल्ल्या भुरग्यांक घरा आसल्या भुरग्यांक संवसाराच्या सगळ्या भुरग्यांक ह्या जेजू बाळका थंय आतां समर्पण दिया. पूण एका प्रत्येक भुरग्याचो उडास काडूंक हांव खुशी व्हरतां. कित्याक भुरग्याचें नांव हांव नेणा. भुरग्याक ह्या भुरग्याच्या आवय घेतलो हांवें पळयलें ना. पूण आज सकाळीं आवय गळगळ्या रडोवन आयली. कारण 6 वर्सांचो भुरगो यू केजीत आसा. हेच्या जुनांत पयल्या क्लासीक बेसो हुशार ना आनी जायते दिसांक कश्ट ना म्हणून पुरो टॅस्ट करून पळयत आसतना कालच्या दिसा खबर मेळ्ळी ताका बोन मॅरो कॅन्सर आसा म्हणून. बाबा भयणी कसली सूख ह्या भुरग्यांनी केल्या. 6 वर्सांच्या नेणटें बाळ हो भुरगो कॅन्सर म्हणलो शब्द ताका समजावंक सांगता तसो अर्थ. बाबा आनी भयणी हो भुरगो जर तुज्या घरा आसुल्लो म्हज्या घरा आसुल्लो तुजी आनी म्हजी मोगणां आंबाळे उमाळे आमचें गत कितें जावन आसतली. देखून आतां दयाकन हात वयर उबारा. तुमचे दोनूय हात उबारा.
वो भुड़गो तुजोस मजोस म्हणून मानून घेवन आमच्याच खूप मानतलो की त्या सगळे पोवी सभा सगळो संसार आमच्या कोटाम आम्ही देवाची भुरगीं सगळ्या भुरग्यांक ते मागता आसतना आमच्या मागण्याचो फळ जावो न्हू ह्या भुरग्याक भलायकी लागूंक जाय. दनपाराच्या एका वर्षा मिसा वेळार आमी अशांत मागलां, परत आमी मागचें ह्या भुरग्याक आमच्या मागण्याचो तो सगळो शिवर आमच्या काळजांतली उब मागण्याची बॉब सर्गा पावूंक जाय. आनी जेजू बाळकान आमचें मागणें आयकून ह्या भुरग्याक गूण करूंक जाय. हांवें त्या आवय सांगला आमी सगळां मागता म्हणून तांकां म्हजी वळख ना, म्हाका तांची वळख ना, पूण हें भुरगें आमचें भुरगें, हें भुरगें आमच्या कुटुंबांतल्या भुरगें, आमच्या क्रिस्ती कुटुंब सगळी पवी सभा ह्या भुरग्याक जेजू बाळकान खंडीत गूण करूंक जाता. देखून खतख्यात काळजान मौनपणी आमचे हात उबारून ह्या आमच्या मागणेचो फळ ह्या भुरग्याचेर पावोवन जेजू बाळकाच्या कुरपेन हो भुरगो बरो जावन दे म्हणून खतख्यात ह्या उर्बेन आनी उबेन मागया. मोगळा जेजू, तूं बाळ जाण जल्मलोय, भुरग्यांचें कश्ट तूं समजलोय, मनशांचें कश्ट तूं समजलोय, त्या देखून ह्या भुरग्याचें कश्ट निवार जेजू. तूं संतोशान प्रायेन जाणवयेन देवाच्या मोगान वाडलोय, तशेंच ह्या भुरग्याक जावचें बाग तूं फावो कर जेजू. ह्या भुरग्यान हांसोन खेळोन वाडोन येवचें पळोवचें बाग ताच्या आवय बापायचें जावं दी, आमचेंय जावं दी. आमेन. जेजू बळकान केल्या सर उपकारांक अर्गान देऊन म्हणया, हे भोव उदार बाळो जेजू तुजे मुखार आमी सरपडथाव. तुवें आमकां दया केल्या देवडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकुलती आमी वन्ने दिल्या, तूं जावन आसा आमचो देव, रस्तारांनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातिनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजाबाच्या इमाचे मरफा तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान देऊन दीत आनी तुजे खेळांतले दैवीक मजा जोडून दीत. सस तुजेनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सगळ्या रवान तुमचें संरक्षण करूं, तुमचें भितर तरवान तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तरवान तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या पाटल्यान तरवान तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तरवान तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पयर तुमी सगळें जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससनाक. आमेन.